हॅलो नमस्कार, एपिक फ्लेवर्साक स्वागत. पणसा सीझन सुरू जाला त्यानिमित्त आमी पणसा मुळीक करूया. आज एक मुक्काल कप तितले सुरय तांदूळ पळयोचे घेवन 2-3 घंटे उदकांत इंबया ती. मागीर ते उदक निसतान दवरा. 1 कप तितले पणसा गर कच्चोल करून दवरा. अर्द कप गोड धाडून दवरा आनी अर्द कप सोय कांतून दवरा. सोय गोड पणसा गर तांदूळ सकट ग्राइंडरा घालून उदक घालून आशिल्ला ना करून वाटील पीठ काणीक तापांक घालात. एक 1/4 चमचे तितले मीठ घालून मिक्स करून दवरा. मुळीक कुरकुरी जावक म्हण जाल्यार नावें चिके पातळ जाला जाल्यार पीठ ताका बॉम्बे रुलांक घालयत. 1/4 कप तितले बॉम्बे रुलांक घालून मिक्स करून दवरा ती आनी तेल तापा दवरा. मीडियम फ्लेमार रौंड शेपार पीठ हुना तेलांत सोडा एक कच. दोनी साइड लायक करून ब्राउन कलर म्हणून भाजयात. अशींच पीठ पुरा मुळीक करून तळून काढात आनी हुनाची सर्व करात. ट्राय करून पळयात. थँक्यू.